नमस्कार. गोवा दूरदर्शनच्या कला आविष्कार या कार्यावळीत हांव राजू बिकारो नायक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. इश्टानो, आयज म्हाज्या वांगडा स्टुडियोत आसा एक अशी चली, एक अशी गोंयची सुकन्या जिणी आपल्या कार्यकर्तृत्वान आपलें नांव व्हड केलां, आपल्या आई वडिलांचें नांव व्हड केलां, शिक्षकांचे आनी गुरुजनांचें नांव व्हड केलां. अशी ही चली जावन आसा बाय उत्कर्शा जयवंत फोंडेकार. उत्कर्शान एक मोठो विक्रम हालींच केल्लो आसा, तो म्हळ्यार हार्मोनियम वादन, संवादिनी वादन म्हळ्यार आमचे भाशेन पेटी वादनांत त्यांनी MA केल्या आनी ही MA मास्टर्स डिग्री मेळोवपी गोंयचे पयले अस्तुरी जावपाचो भोवमान तांणी मेळयला. इश्टानो, आयज ताज्या मुलाखतींतल्यान आमी ताचो वावर तर जाणून घेतलेच, पण त्या मुलाखतींतल्यान आमच्या तरणाट्यांक उर्बाय मेळटली. उत्कर्शा बाय, ह्या मुलाखतीक सुरवात करचे पयलीं हांव तुजे कडेन मागता की तुज्या ह्या पेटी वादनाचो एक कला आविष्कार आमच्या दर्शकां समोर जावचो. वा, सुंदर. उत्कर्शा, तुवें संवादी वादनात MA करून एक खाशेलो भोवमान जोडला. ताका लागून हालींच दैनीक तरुण भारतान तुजी मुलाखतय प्रसिद्ध जाल्या. ताज्या उपरांत गोंयचे मुखेलमंत्री ह्यांनी तुमचो भोवमान केल्लो आसा. ताज्या उपरांत तुमी आतां आयज गोवा दूरदर्शनच्या स्टुडियोन पाविल्ले आसा. तर ह्या वेळार तुमचे भावना कितें आसा, कितें दिसता तुका? पयलें म्हटल्यार नमस्कार सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. आनी म्हजें नांव उत्कर्शा जयवंत फोंडेकर. म्हाका खूब बरें दिसता की आयज दूरदर्शन स्टुडियोचेर हांव हांगासर पावल्लें आसा, तें बी म्हाज्या कलेक लागून पावल्लें आसा. म्हाका खूब प्रावड फिलींग जाता की एक चलये मनशान की एक वेगळी तरेचो कला जोपासून एक प्राविण्य मेळयल्लें आसा. MA करून हार्मोनियमान जी पयले
हांवें एक सुवातेर हें घेतलेलें आसा. म्हाका खूब म्हणल्यार म्हाजो 17 वर्सांचो हो प्रवास आसा तो खूब बऱ्या भशेन जाल्लो आसा. पयलीं म्हणल्यार अशें जातालें की कला हे कलेन कसो तरी फ्युचर आसा हो प्रश्न पयलो आसलो. कलेची सपनाय पळयल्ली की खंय तरी बऱ्या स्टेजीर पावतलें, पूण ह्या कलेन तुजो फ्युचर कसो कितें आसा हो प्रश्न पडलेलो. पूण त्या वेळार म्हाका म्हाजो पाठिंबा म्हणून म्हाजे गुरुजी, म्हाजे आई वडील हेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी त्या सपोर्टाक लागून हांव आयज पर्यंत तो म्हाज्या जिद्द म्हणनाका, म्हाजो स्ट्रगल म्हणनाका, त्या स्ट्रगलान आनी जिद्दीन हांव ह्या हेजेर पावल्लें आसा. तशेंच म्हाका आतां खूब खोशी जाता की म्हाजी ही जी हांवें एक एग्जाम्पल सेट केल्लें आसा तें म्हाजे मुख्यमंत्री सरान, आमच्या MLA सरान, खुबशे म्हजे फ्रेंड्स म्हणनाका, टिचर्स म्हणनाका, खुबश्या लोकांनी म्हाका तेका वाहवाही दिल्लेली आसता. सो तेका लागून म्हाकाय बरें फिलींग येयल्लेलें आसा आनी म्हाज्या तरेन अशेंच हांव बाकीच्या भुरग्यांक ते हांव हें करपाक सोदता, मॅसेज दिवपाक सोदता. गायन, वादन, नाटक, भजन, कीर्तन हे सगळेच जाण करता. एक छंद म्हणून करता, आवड म्हणून करता. तातूंतल्यान कोण डिग्री घेवपाक बी वचना. तर तुवें तर मास्टर्स डिग्री हातून मेळयली संवादिनी वादनांत. तर ही संवादिनी वादनाची मास्टर्स डिग्री करपाचें तुज्या मनान कशें आयलें, किंवा तुका कोणी सुचयलें, किंवा त्या डिग्रीच्या शिक्षणा पर्यंत तूं पावलें कशें? मास्टर्स डिग्री करपाचें म्हणल्यार हांवें म्हाजे जे संगिताचे धडे आसा हे हांवें ल्हानपणाच्यानूच सुरवात केल्ले. तेन्ना पेटयेन मास्टर्स किंवा पेटयेन PhD किंवा पेटयेन BA ही आसा म्हणून म्हाका खबरूय नासलें. त्या टायमार एक आवड म्हणून हांव संगिता कडेन वळ्ळें. म्हज्या ल्हानपणानसून हांव म्हाज्या बाबाच्या मार्गदर्शना खाली म्हणजे तेंचे कडल्यान पयलीं हार्मोनियमाचे थोडे मातशे फार स्वरांची जाण घेतली. त्या नंतर म्हाजी म्हणजे हे पळोवन म्हणजे आवड पळोवन म्हाज्या बाबांनी म्हाका म्हाजे पयले गुरू जगन्नाथ बुवा पेटकर गुरुजी कडेन तेंचे कडेन म्हाजी दाखला केली. थंयसर वचून कितें हांवें गाण्यांक पयलीं सुरवात केल्ली. गाण्याची आवडूय आसली म्हाका. गाण्यांक सुरवात केली, पूण कितें जालें की चालू आसलें, पूण मागीर आमच्या गुरुजींची तब्येत थोडी मातशी खालवत गेली. तांकां देव आज्ञा जाली. त्या नंतर म्हाजे थंयसर खंय तरी मातसो पूर्ण विराम पडलो. त्यानंतर हांवें थंयसर हांव स्कूल म्हाजें थंयसरूच जाल्लें, बिचोले शांतादुर्गा शिशु वाटिकान. त्यानंतर तिसरेक हांवें म्हाजें एडमिशन आमच्या थंय गांवान, चोडणेच्या गांवान दयानंद हायस्कूल हांगासर घेतलें. हय. त्यानंतर हांवें थंयसर म्हाजें गायनाकूच केल्लेलें पयलीं, पूण कशें जालें की म्हाका थंयसर म्हाजे हार्मोनियमचे गुरू श्री किशोर आगरवाडयेकर लाभले. तेंच्यांनी म्हाका म्हणल्यार गायन हांव करतालेंच, त्यानंतर ते हार्मोनियम वाजयता किंवा ते कशें आमकां साथ करता हें पळोवन म्हाकाय मातशी खंय तरी एक हें जालें, आवड निर्माण जाली पेटये खातीर. आनी ती म्हणल्यार कशें जालें, सर पयलीं नोटेशन बरोवन दिवप किंवा म्हाका कितें कितें सांगप कशें वाजोवप आसता, कशें आसता, किंवा सोलो पर्फॉमन्सीस कशें करप हेजे बद्दल हें दिलें. सो ती म्हाका मातशी आवड लागपाक लागली पेटये बद्दल. तशें हांवें मागीर म्हाका कॉम्पिटिशनान व्हरप, कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट जावप, इनामूय फावत जाताले बरें बरें. टॅलंट सर्चाक गेल्ले, थंयसरूय म्हाका बरें बरें इनाम फावलें आसा. हांवें स्कूल लेवलाक टॅलंट सर्च आर्ट एंड कल्चर ऑर्गनायज करता, तातूंत हांवें स्टेट लेवलाक 2nd प्रायज आनी तालुका लेवलाकूय प्रायज काडलेलें आसा. अशें म्हाजी एक प्रोग्रेस जायत रावलो आनी त्या प्रोग्रेसाक लागून म्हाका ती हार्मोनियमची चड आवड जाली. मागीर त्यामुळे हार्मोनियमची आवड जायना फुडें हांवें चिंतलें की हांवें फुडलें म्हाजें तितूनूच कंटिन्यू करचें, आनी त्या नंतर म्हाजो मागीर MAचो विचार जालो. पूण हार्मोनियम वादन करता करता तुका आपण स्वता गावचें, आपण गायक जावचें बी अशें केन्ना दिसलें मदीं? दिसला. म्हणजे कितें जातालें, गाण्याचो रियाज जायनासलो, पूण पयलीं स्टार्टींग हांवें गाण्याच सुरवात केल्ली. गाण्याचो रियाज जायना कारणान आवाज तितलो म्हाजो फिरना, म्हणल्यार तितलो असो प्युअर असो लागना. गावंक शकता, म्हणजे सादारण गावंक शकता, पूण जो एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट गायक आसता तेंचो कसो रियाज आसता तसो जावंक ना. पूण म्हाका गाण्याची आवड आसा, म्हणल्यार एक बारीकशें कितें समज म्हणूंक लायलें सुद्दां जाल्यार हांव तें ट्राय करपाक शकता. पूण पक्कें अशें जातलें अशें हें ना. म्हणून हांवें कित्याक हार्मोनियमान जास्त रियाज केला, हार्मोनियमान चड फोकस केला, सो हार्मोनियम मेन स्ट्रीम घेतलेली. तुवें MAची डिग्री ही सोलापूरच्यान घेतली. हय. तर ती सोलापूरच्या डिग्रीचो प्रवास कसो आसलो, सगळो एकूण प्रक्रिया कशी जाली? सोलापूरचो हें म्हटल्यार हांव म्हाजें स्कूल लेवल जालें,
त्यानंतर किशोर आगरवाडीकर सर त्यांचेच गुरुकडे म्हणजे हांवें सुभाष फातर्फेकर सरांकडे म्हजें फुडलें शिक्षण घेतलें, म्हणजे तेंचे कडेन अजुनूय चालू आसा म्हजें. सुभाष फातर्फेकर. हय, सुभाष फातर्फेकर सरांकडे ते कला अकादमीन प्राध्यापक म्हणून आसा. सरान किशोर सरान म्हाजी प्रोग्रेस पळोवन म्हाका म्हणपा लागले की तुमी आपलो जो गुरू आसा तेजे कडेन तुमी दाखला घेवची, थंयसर तुमचें हें करचें. सो हांवें थंयसर ऑडिशन बी दिलें. हांवें म्हाजो फेवरेट राग म्हणटा तसो पुर्या धनश्री वाजयल्लो. सो त्या टायमार कशें जातालें, हांव बिगनरूच आसलें, तितली जाण नासली पुर्या धनश्रीची. सो तेन्ना हांवें तो वाजयलो, पूण एक भितुरलो बारकावो, तितूंतली सौंदर्यता, तितूंतलो चलन, तितूंतले न्यास स्वर हें म्हाका खबर नासलें त्या टायमार. पूण सरान कितें सांगलें, तुजें वाजोवप बरें आसा, पूण तूं हें फुडें कंटिन्यू करतलो जाल्यार तुका आपूण आपले कडेन घेता. नाल्यार तुका समज फोर्सफुली धाडला किंवा तुका आनी कोणीन अशें म्हणल्यार वच हार्मोनियमाक चल किंवा तेंची आवड आसा म्हणून तुका फोर्स केला, तशें आसा जाल्यार आपूण तुका हें करपाक शकना. तुजो हात बरो चलता, बोटांय तुजी फिंगरींग प्लेसमेंटूय सारकें आसा. सो तेका लागून आपूण तुका सांगता. सराक हांवें तेन्नाच आश्वासन दिलें की हांव करतलें सर, आनी तुमकां केन्नाच नाराज करचें ना. त्या हेजेर म्हाका सरान आपले कडेन दाखला केलो. नंतर हांवें तेंचे कडेन म्हाका डायरेक्ट म्हाजो हें पळोवन म्हाका फावंडेशन 3 ह्या लेवलाक एडमिशन दिलें. 2018 हांवें थंयसर एडमिशन घेतलें. हय, आनी 2018 ते अजून 25 पर्यंत म्हाजें तेंचे कडेन चालू आसा. 7 वर्सां म्हाका कंप्लीट जालीं, 8वें वर्सा सरां कडेन चालू आसा. सरान म्हाका म्हटल्यार म्हाजे आयज जी स्टेज आसा, जो श्रेय हांव आसा तो म्हाज्या गुरुजींकूच दिता. म्हटल्यार तेंच्यांनी सगळें फूल म्हजें डेवलपमेंट जें आसा तें तेंचे कडल्यान जालें. हातीचें बेजमेंट आसा, कितें फिंगरींग आसा ती म्हाजी किशोर सरां कडेच जाल्लेली. सुभाष सरान म्हाका अशें म्हणल्यार फुडली म्हाजी वाटचालीचो सगळो म्हणल्यार जी एक आकार दिता तसो म्हाका सगळो सरानूच केलो. ते सरांची म्हाका एक पेशन्स म्हणनाका, तेंचे टिचींग स्टायल, तेंचें सांगपाचें हें सगळें म्हाका एक आवडपाक लागलें. आनी हार्मोनियमान इतली रुची जाली की म्हाका दिसलें हांवें MA ही तितूनूच करपाची. आनी हांवें एक्चुली ग्रॅज्युएशन केलें सायकोलॉजी ऑनर्स केला हांवें. सो सायकोलॉजी ऑनर्स केलें, पूण तरी म्हाका संगीताची जास्त आवड आसली, सायकोलॉजीची तशी आसली, कित्याक हांवें म्हाजें 11-12 हेडगेवारान केलां. सो ते हेडगेवारान हांवें सायकोलॉजी सब्जेक्ट घेतलो, थंय म्हाका सायकोलॉजी आवडलो. सो त्या नंतर हांवें ग्रॅज्युएशनूय तितूनूच केलें. तशेंच म्हाका संगीताचें हांव सायड बाय सायड करतालें, सो म्हाका तितून आवड आसली. मागीर दिसलें की ह्या संगीतान हांवें खंय तरी फुडें कितें तरी करपाक जाय, म्हणून हांवें म्हजे फ्रेंड्स सर्कल म्हणनाका तेंकां, बाकीचे कोण म्हजे हितचिंतक आसा तेंकां विचारून हांवें सोलापूर युनिवर्सिटीन दाखला घेतलो. सोलापूर युनिवर्सिटीन वचना फुडें पयलो इन्सिडंट म्हटल्यार जालें की हांव थंय गेलें आनी थंय ऑडिशन्स घेतालें. आमकां प्रक्रिया खबर नासली कशी कितें आसतली ती. सो थंय ऑडिशन दिलें आनी म्हजें ऑडिशन इतलें बरें जालें की तेंचे जे हेड आसले ते म्हाजे व्हिडिओ काडपाक येयल्ले. अशें म्हाज्या एकट्यांकडेच घडलां की ते येयले, तुजें म्हणपा लागले इतलो हात बरो चलता की तूं खूब कितें करपाक शकता. मागीर तेका लागून हांवें म्हणलें सर हे तुमची उतरां म्हाका खूब मोलाची म्हूण सांगलें तेंकां. मागीर त्या हेजेरूच म्हाका तेंच्यांनी आनी हे लिस्टाक बिस्टाक वेट करनाका म्हणपा लागलें, तुका आमी एक फर्स्ट प्रेफरन्स दिता म्हणपा लागलें, तुका तेन्नाच सिलेक्ट करता. अशें एकदम सिलेक्शन जालें. आनी तेंच्यांनी सोमतेच सांगलें. सो सोलापुरान म्हाजी वचपाची वाटचाल सामकी इजी जाली. त्यानंतर म्हाका थंयसर वचून एग्जाम्स दिवपाक, मागीर आमकां थंयसर लेक्चर आसताले, मदीं मदीं वर्कशॉप्स आसताले, ते आमी अटेंड करताले. मागीर म्हाजी प्रोग्रेस पळोवन आमकां थंयसर कितें आसतालें की एग्जाम घेवपाक एक 4-5 थियरी पेपर, एक प्रॅक्टिकल कंपोनंट एंड कॉन्सर्ट कंपोनंट आसतालो. सो प्रॅक्टिकल आनी कॉन्सर्ट आसता तेंकां आमकां एक्सटर्नल एक एग्जामिनर येता. आनी ते एग्जामिनर म्हणजे कशें आसता की ते A ग्रेड आर्टिस्ट आसता. A ग्रेड आर्टिस्ट आसता, जशें की मुंबय युनिवर्सिटी, पुणे युनिवर्सिटी, हितून व्हडले दिग्गज कलाकार म्हणजे आमची एग्जाम घेवपाक येता. आनी सांगपाची खोश भागता की म्हाका ते म्हणटाले तुजो वाजयल्या उपरांत खरेंच तूं बरें वाजयता, तुजो जो रागा बद्दल तुका म्हायती आसा किंवा रागा बद्दल तुवें जी स्टडी केल्या आनी त्या नंतर तूं जें वाजयता तें तुजें सगळें दिसून येता. म्हाका विचारताले म्हणजे तूं कोणा कडेन शिकता पयलीं. मागीर म्हाका प्रावड फिलींग जातालें की हांव गोंयान शिकता, म्हाजो गुरू श्री सुभाष फातर्फेकर सर. सो हें सांगतना म्हाका उमेद जाताली, तुजो खूब फ्युचर ब्रायट आसा हें म्हाका ते सांगताले.
ते म्हजे जाल्यार एग्जामी पॉयंट ऑफ व्यू. मागीर नेक्स्ट म्हटल्यार म्हजें वाजोवप आनी हें पळोवप थंयसरले जे अध्यक्ष आसले म्हणजे स्टुडंट कावन्सिलाचे अध्यक्ष आसले तेंच्यांनी म्हाजे पळोवन परफॉर्मन्सीस पळोवन तेंच्यांनी म्हाका नॅशनल यूथ फेस्टिवलाक सिलेक्ट केलें. सो हांवें म्हाजें परफॉर्मन्स अकोला थंयसरूय प्रेजेंट केला, अकोला महाराष्ट्रान नॅशनल यूथ फेस्टिवलाक. हय, थंय सिलेक्ट जायना फुडें म्हाका वेस्ट झोनाकूय वाजोवपाची संदी मेळ्ळ्या. ते हांवें गुजरात गणपत युनिवर्सिटीन प्रेजेंट केल्लो आसा. सो असो म्हाजो सोलापूर युनिवर्सिटीन प्रोग्रेस जायत गेलो. तशेंच म्हाका थंयसरले लेक्चरर्स जे आसा किंवा बाकीचे कोण आसा ते खूब हे बऱ्या हितून पळयतालीं किंवा खूब तांकां हांव आवडटालें म्हजो स्वभावाकूय लागून म्हज्या वाजोवण्याकूच लागून आनी खूब थंयसर म्हाका खूब बरें एनवायरमेंटूय मेळ्ळें. म्हणजे एकंदरीत तुझ्या ह्या 17 वर्षाच्या प्रवासात तुका बरे गुरू मार्गदर्शक आणि सकारात्मक प्रवास जालो. पूण ह्या मदल्या काळात तुका अशें फाटी ओडपी बी अशें कोण मेळ्ळे काय ना? हय हय, ते आसतात सगळीच कडेन. म्हटल्यार कितें थंयसर सांगपाचें म्हटल्यार थंय म्हाका आमचो लेक्चरर श्री चंद्रशेखर तेलंगे यांचो हे आसतालो. पूण म्हाका क्रिटिसिजम तशें म्हणटा फाटी आमची हितून संगीताच्या हितून क्रॅप स्टायल ही आसतात सगळेच कडेन आसता, सगळ्या क्षेत्रान आसता. सो ताचेर मात कशी केली? मात करपाची म्हटल्यार स्कूल लेवलाक जास्त तशें जाता. स्कूल लेवलाक कितें जाता, हांव एक ब्रायट स्टुडंट आसलें म्युजिकान आनी म्युजीक इतलो आवडटो की परते परते म्युजीक पिरियडाक धांवप आनी तेजो कितें वचप आनी म्हणल्यार एचिवमेंटूय मेळटालो की हांवें जितले पार्टिसिपेट केला थंयसर जे आमच्या स्कूल लेवलाक प्रायजा मात नक्की हाडलें. हय, आनी स्कूल लेवलाक आमकां भजन कॉम्पिटिशनानूय घातलेलें. थंयसर हांवें उत्कृश्ट संवादिनी वादक हे विभागीय पातळीचेर प्रायज मेळिल्लें आसा. ही सगळी सराची देण म्हणपाची. आनी एक तुवें रचना आमच्या दर्शकां खातीर सादर करची? श्योर. राग मधुकंस आसा तो वाजोवपाचो प्रयत्न करता बारीकसो. ओके.
उत्कर्ष संगीतात वेगवेगळे प्रकार असतात. आमी म्हणटा सुगम संगीत आसा, भारतीय शास्त्रीय संगीत आसा. तर हाच्या मदले तुजे आवडीचे खंयचे? म्हाज्या आवडीचें म्हणल्यार म्हाका शास्त्रीय संगीत जास्तच आवडटा. म्हणल्यार कितें जाता, भजनूय आसा तें आवडटा, म्हणल्यार तें हांव वाजयताय बी, किंवा सुगम संगीत बाकीचे प्रकार जे आसा सगळे. पूण जास्त म्हाका शास्त्रीय आवडटा. कित्याक म्हणून की शास्त्रीय संगीत जें आसा ही सगळ्याचीच बेज आसा. शास्त्रीय संगीत शिकलेलो मनीस केन्नाच खंयच चुकूंक शकना, किंवा ताका ओवरऑल जाण आसता सगळ्याची. शास्त्रीय संगीतान तुका रागाची सूक्ष्मता किंवा रागाची सौंदर्य. आतां हांवें राग वाजयल्लो मधुकंस. आतां हो मधुकंस थोड्यांक खबर आसतलो, खबर आसचो ना, एम.ए. लेवल राग आसा हो मधुकंस. एका नांव मधुकंस कित्याक दिला? सो मधु हो मधुवंतीचो प्रकार, एक तरेचो राग, किंवा मुलतानीचो प्रकार. सो हो मधु आनी कंस हो मालकंस. हो मालकंस एक कंस म्हणून अंग आसा आमच्या संगीतान. संगीत जे जाणा तांकां कळटलें. कंस हो प्रकार आसा तितून ग म ग सा हो जो आसा ही फ्रेज कंसाची आसा. सो ही फ्रेज आनी मधुवंतीचो नी सा ग म ही आसा. सो ही फ्रेज हांगासर नी कोमल यूज केल्ली आसा मधु कंसान, नी सा ग म ही केल्ली आसा. सो निसागम आनी गमगसा हे दोन फ्रेजी जॉयन करून मधुकंस राग जाल्लो आसा. सो हेजे म्हाका केन्ना कळटा जेन्ना हांव शास्त्रीय संगीताचो अभ्यास करता, किंवा जेन्ना हांव बुक्स वाचता तेन्नाच म्हाका हें समजोंक शकता. नाल्यार तो म्हाका मधुकंस कळचो नासलो. मधुकंस एक राग आसा, निसागमपनिसा सानिपमगसा हे स्वर आसा. पूण हितूंतलो जो डेप्थ आसा तेजो, म्हणजे तेजो रस कितें आसा, किंवा तेजे न्यास स्वर कितें आसा, चलन कशें आसा, आनी हें समजपाक लागून शास्त्रीय संगीत व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी शास्त्रीय संगीतान जे आमच्या हितून एक मेन जी गजाल आसा ती म्हटल्यार कितें, आमचे कडेन फक्त 12 स्वर आसता. फक्त 12 स्वर. 7 शुद्ध स्वर, 4 कोमल स्वर, 1 तीव्र स्वर. ह्या 12 स्वरांनी आमी हजरावयर राग आमचे कडेन आसा. सो आतां म्हाज्या सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका शिकपाचें खूब आसा, म्हाजे फुडें खूब आसा उरला शिकपाचें. म्हाजे राग शिकले आतां म्हाजे 50 वयर ऑलमोस्ट जाले आसतले, म्हणजे एक 100 तरी जाल्यात आसतले. हय हय. म्हणजे कशें जाता, हे राग जे आसा हे वेगवेगळी तेंची चलना, किंवा एकूच स्वर चेंज केलो जाल्यार तो राग कंप्लिटली डिफरंट जाता. हय, स्वर सगळे सेम आसता, पूण एक रावपाचो म्हणजे न्यास स्वर आसा, किंवा चलन जे आसा हें मातशें वेगळें जालें की तो राग कंप्लीट वेगळो जाता. हें तुका सगळें शिक्षण खंय शास्त्रीय संगीतानूच मेळटा. मागीर हेजो आदार घेवन भजनान कितें जाता, शुद्धता हें करिना, म्हणजे मानिना. कशेंय म्हटल्यार चलता, पूण शास्त्रीय संगीतवालो तें सांगूंक शकता, बाबा हेजो राग हो चल्ला रे, आनी मधुवंतींसून हो मुलतानीन गेलो रे, बाबा तो आनी हें केलो रे, मिक्स केलो रे, खंयचो दुसरो जालो रे, अशें सांगपाक शकता. सो हितून फक्त स्लायट चेंज किंवा स्लायट स्वरांचे चेंजीस आसता, जितून कळोन येता की राग वेगळे जाता. हें फक्त शास्त्रीय संगीताची बेज आसल्यारूच कळटा. तुजें शिक्षण जितलें जाता म्हणजे तितली तुका आनीक नॉलेज येता. म्हाजें आनी खूब उरलां, आनीकूय खूब शिकपाचें उरलां, म्हणजे तितून म्हाका आनीकूय नॉलेज मेळत वयता. एक गायक जेन्ना गायन सादर करता तेन्ना रसिका कडसून ताका दाद बी मेळत आसता, प्रोत्साहनूय मेळटा, मागीर टाळ्यांचो कडकडाट जाता. तूं संवादिनी वादनाचें एकल वादन करता, तुका प्रतिसाद कसो मेळटा लोकांचो? प्रतिसाद म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका खूब बरो प्रतिसाद मेळटा. हांव म्हाजी पयलीच स्टोरी सांगता. स्टार्टींग हांवें संमेलन वाजयलें, म्हणजे एक प्रोफेशनल लेवलाचेर वाजयल्लें. खंयचें संमेलन? तें म्हाजें जगन्नाथ बुवा पेडकर गुरुजींचें संमेलन 4थें जाल्लें तें बिचोले हितून जाल्लें. तेन्ना हांव सामकें ल्हान, म्हणजे एक 11-12 आसतलें. तितली जाण नासलेली, म्हणल्यार कळटालें रॉंग रायट तें कळटालें. तेन्ना पयलो म्हजो सोलो आसलेलो. तेन्ना कितें जालें की म्हाजो तबलजी नासलेलो त्या टायमार. तबलजी पावपाक लेट जालो. सो हांवें म्हाजे एक म्हणजे अमित भोसले सर म्हणून आसा, कला अकादमीन प्राध्यापक म्हणून आसा, तांकां हांवें रिक्वेस्ट केली, सर तुमी मातशें प्लीज म्हाका बसता. म्हणजे म्हाजी तितली वळखूय ना तेन्ना कोणा वांगडा. हय. सो हांवें तुमी रिक्वेस्ट केली तांकां, सर मातशें बसता, म्हाजो तबलजी पावोंक ना. आनी हांव सामकें म्हणजे एन्जायटी लेवल व्हेरी हाय पावल्लें. सो कळनासलें कितें करपाचें, बसोंक काय नाका, बसोंक काय ना. पयलोच परफॉर्मन्स. आनी सराक रिक्वेस्ट, सर म्हणपाक लागलो आपूण बसता, तूं सांग म्हणपाक कितें वाजयतलें आनी तें. सो तेणी पांढरी 6चे डबले हाडलेले, ते तेणी देंवयले, पांढरी 4 केले. आनी त्या नंतर आमी फक्त आउटलायन दाखयली, सर इतलेंच वाजयतलें हांव, हेजें मागीर एलाबरेट जातलें. ती आई आसता आमच्या लास्ट हितून, ती दाखयली फक्त ताका. ओके म्हणपाक लागलो, बसोया पळोवया कितें जाता तें. बसली स्टेजीर.
वाजोवपाक सुरवात केली. सराकूय म्हणल्यार हांवें फक्त ताल आनी हें सांगलें, लय एक दाखयली ताका तितली. मागीर सरान वाजयलो आनी परफॉर्मन्स खरें सांगपाचें म्हटल्यार देवीच्या हितून म्हणटा मागीर आशिर्वादान, बाबा आईच्या आशिर्वादान, गुरूच्या आशिर्वादान इतलो बरो जालो की म्हाका स्टँडींग ओवेशन मेळ्ळें थंयसर पयलें. हय, सगळ्यांचो ताळ्याचो गडगडाट. आनी म्हाका भाग्य म्हटल्यार म्हाजे परफॉर्मन्स पळोवपाक पंडीत राजा भाऊकाळे आसलेले. हय, सो तेंच्यांनी म्हाका स्टेजीर वयल्यान सकयल देंवतात म्हटलें, बाय मराठीन सांगलें, बाय तुजें हें वादन आसा पळय खूब बरें आसा, तूं खंय तरी वयर पावतलें, तूं हें मात सोडूं मात नाका, हें तुजें चालूच उरपाक जाय, इतलें तूं बरें वाजयता. सो हें एक म्हाका प्रोत्साहन मेळ्ळा. तशेंच म्हाका आनी एक कडेन घडलां फाटल्याच वर्सा. अशें खूब फावटी इन्सिडंट जाला. तो मेन म्हाका जें याद आसा तें आमी प्रोग्रामाक एका गेल्ली रविंद्र भवनान. थंयसर आमकां जुगलबंदी टायप आसली. सो पयलें वोकल जालें, मागीर तबले आनी हार्मोनियमाचें म्हणजे म्हाजें एकल वादन तें म्हाका साथ करतालें. तें वाजयता वाजयता कितें जालें की इतली बरी जाली. आमकां मागीर तें कमेंट सेक्शन आसतालें. मागीर प्रोग्राम सगळो बरो जालो. मागीर तेंच्यांनी पंडीत कमलाकर नायक सर जे व्हडले प्रख्यात गायक आसा, तेंच्यांनी म्हाका एक कलेचे प्राचार्य हय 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 तेंचे म्हणजे कला अकादमीन पयलीं शिकयताले ते, आतां रिटायर जाले, खूब जाणटे आसा. तेंच्यांनी एक म्हाका सांगलें की बा उत्कर्शा तूं कोणा कडेन शिकता काय म्हणून म्हाका पयलीं विचारलें. आनी सर म्हणलें हांव श्री सुभाष फातर्फेकरां कडेन शिकता. तुजें वाजोवप म्हणपा लागले अप्रतीम आसा, तुजें कांय डावट ना म्हणपा लागलें, तूं खरेंच बरें वाजयता. आनी सुभाष फातर्फेकर सराक तर आमी जाणात म्हणपा लागले, तो एक प्रख्यात पेटी वादक आसा आनी तेजी बोटां म्हणजे एक उदक कशें म्हणजे हें करता, तेजी झलक मात तुज्या बोटांनी दिसली म्हणपा लागली. म्हणजे तुजी ती मर्मता किंवा ती एक गोडवा सगळें तुज्या बोटांनी दिसलें. खरेंच बरें दिसलें. एक चेडू मनीस जावन तूं इतल्याच हेजे वयर पावला. ती दोन गजाली म्हणजे म्हाज्या लायफाच्यो एक इम्पॉर्टंट कश्यो. आनी सराची तर दात आसात म्हाका एवरी टायम. सो ते खूब बरें दिसलें आयकून. सुभाष फातर्फेकर हे तशे गोंयचे मोठे नामनेचे हार्मोनियम वादक आसा. आनी तुजें तें भाग्य तुका तें म्हाका म्हाजें खरेंच भाग्य की हांव म्हणटा की हांव देवाच्या पांया कडेन पावलें, तेका मेळ्ळें आनी तेजे म्हाका आशिर्वाद, तेजे म्हाका गायडन्स मेळटा पळय, खूब खूब इम्पॉर्टंट. तुजी ही नम्रता आनी तुजो हो संवादिनी वादनाचो ध्यास पळोवन म्हाका अशें दिसता की तूं फुडें हेच्या फुडें बरेंच गोंयचें नांव व्हड करतलें. आतां तुका एक वेगळो पद्दतीचो प्रश्न विचारपाक सोदता. तुवें डिग्री घेतली सायकोलॉजीसून, मास्टर डिग्री केली संवादिनी वादन, तर हे दोनूय डिग्री तुज्या जिवनाक फुडें सद्याक या फुडें कश्यो लाभदायक ठरतल्यो अशें दिसता तुका? सायकोलॉजी म्हणल्यार सांगिल्ल्या प्रमाणे हांवें म्हाका 11th-12th सायकोलॉजी सब्जेक्ट घेतलो. सो सायकोलॉजी सगळी गेम मायंडाची, मायंड सोल सगळ्या तेजी गेम. सो म्हाका सायकोलॉजी तेन्नाच्यान आवडपाक लागली. आमकां कितें आसतालें सायकोलॉजीन की एक सब्जेक्ट आसतालो, तेजेर आमकां एक्सप्लेन करपाचें आसतालें आनी म्हाका तो जो प्रोसिजर आहा तो खूब आवडपाक लागलो. किंवा तेंचे जे थियरी आसताली ती म्हाका आवडपाक लागली. आनी कितें जातालें, हांव म्युजिकेन आसलें. म्युजीक म्हाजें हांवें केलें स्कूल लेवलांतल्यान स्टार्ट. तशें हांवें म्हणल्यार म्हजी डिग्री तितून कंप्लीट केल्लेली आसा. म्हाजी सायकोलॉजी ऑनर्स आनी म्हाजी विशारद डिग्री ही वांगडाच जाल्या. आनी तेज्या उपरांत हांवें अलंकाराची एग्जाम आतां दिल्या, म्हणजे 24 कंप्लीट जाली. आनी कितें जालें की सायकोलॉजी आनी म्युजिकाचो मेळ कितें आसा पळय तो म्हाका समजून येयलो. एक म्युजीक थेरपी म्हणून आसता, ती म्हळ्यार एक क्लिनिकल एप्रोच आसता. सो तो कसो आसता, म्युजीक आयकून तेंचे पेशंट ट्रीट करप किंवा म्युजीक आयकून लोकांक खूब बरें दिसता. म्युजीक एक असो सब्जेक्ट आसा की तुका रिलॅक्स फील करता, तुजो कोग्निटीव बेनिफिट्स दिता, तुका थेरपेटीक बेनिफिट्स दिता, तशेंच तुजें मेमरी स्पॅन वाडयता, फोकस करता, कॉन्सन्ट्रेशन वाडयता. मागीर तशेंच तुका तुजी म्हटल्यार ओवरऑल डेवलपमेंट जाता. मागीर तुजो बिहेवियरल डेवलपमेंट जाता, कशें कोणा कडेन उलोवप, कशें कोणाक सांगप, किंवा तुजो जो इनर पर्सनॅलिटी डेवलपमेंट आसा तेंय जाता तुजें सायकोलॉजीक लागून. आनी म्युजीक आसल्या कारणान तुका दुसरे कडेन वाटेक भटकोवपाक हें जायना. म्हणजे आमचे शास्त्रीय संगीतान कशें आसा की तूं एकाग्र जाता हितून. आनी संतांनी किंवा मोठ्या मोठ्या ग्रंथांनी बरयल्लें आसा की जे ओम हो आमचो शब्द आसा, हय ओमकारांतलो ओम जो आसा तो एक डिवायन सोलफूल वर्ड मानलेलो आसा. जो वर्ड
आमी देवाक लागून यूज करता आनी म्युजीक जें आसा हें स्पिरिच्युअलिटी किंवा तितून रीच कल्चर आसा तसोच आमी म्युजीक मानलेलें आसा की देवाक फास्टस्ट वे टू कनेक्ट विथ द गॉड म्हणून सांगलेलें आसा. सो म्हाजें कितें जातालें म्युजिकेन हांव इतलें मग्न जातालें की रोखडेंच म्हाका तें म्हणजे अशें फील जातालें की वेगळ्या हितून पावलें. सायकोलॉजीचो तसोच इफेक्ट जाता की सायकोलॉजी म्हणजे म्हाका कळटालें खंयसर म्हाजेर तो खंयची म्हाजेर परिणाम जाता किंवा म्युजिकाचो कसो हे इंटरलिंक जाता. सो सायकोलॉजी आनी म्युजीक हें इंटरलिंक आसा हें म्हाका मागीर कळोन येयलें म्हणजे जशी जशी स्टडी जाली तशी कळोन येयलें. आनी सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका इतली आवड जाली दोगांयच्या भितर हांवें म्हाजो MA डेजर्टेशन केलो सायकोलॉजी ऑफ म्युजीक म्हणून. हय हेजेर केलो आनी म्हाजो कॉन्सेप्ट इतलो युनीक आसलो की म्हाका खूब बरे मार्क्स पडले भितून आनी खूब सगळ्यांक आवडलोय बी तो. उत्कर्शा तूं शिकले संवादिनी वादन शिकले आणि आज तूं शिकयता. गोंयचे नामनेचे संगीतकार डॉक्टर प्रवीण गांवकर हांच्या संजीवनी अकादमीन तूं संगीत शिक्षक म्हणून आतां शिकयता. तर थंयचो तुजो अनुभव कसो आसा? थंयचो अनुभव म्हटल्यार म्हाका म्हजे कलिग्स बी आसा ते खूब बरे मेळिल्ले आसा. डॉक्टर प्रवीण गांवकर सर तर खुबूच म्हणजे तेंचो नेचर आनी तेंचो उलोवपाची स्टायल खूब म्हणल्यार एक फ्रेंडली वातावरण कशें निर्माण केलां. तो केन्नाच बॉस एंड एम्प्लॉई असो केन्नाच वागना म्हणजे आमकां सगळ्यांक इक्वली ट्रीट करता. त्यांच्या मुळे खूब प्रसिद्धी जाली म्हणजे तेंच्यांनी खूब प्लॅटफॉर्म्सूय दिले. मागीर थंयसरली भुरगीं म्हटल्यार एक धाकटी भुरगीं येता किंवा तांकां सिंगल क्लास घेवचो आसता. सो ती म्हाका इतली कनेक्ट जाल्ली आसा की टिचर म्हटल्यार तांकां सगळेंच म्युजीक क्लास म्हळ्यार सोडपाचें ना. म्हणजे हार्मोनियम म्हटल्यार ती आतां म्हाजे कडेन तशी एडवोकेटाची भुरगीं दोतोराची भुरगीं खुबशीं येता. हय सो तांकां म्हाजें आनी सिनियर सिटिजनांकूय आमी थंय शिकयता तांकांय म्हाजें कितें शिकयता तें आवडटा आनी थंयसर हें बरें जाल्लें आसा. आनी डॉक्टर प्रवीण गांवकर सर एक नामांकीत कलाकार आसल्या कारणान म्हाजी थंयसर खुबश्या मोठ्या कलाकारांची वळख जाल्ली आसा जशें की पंडीत शौनक अभिषेकी. मागीर मेन सांगपाचें म्हळ्यार सरांचेच गुरू अजय चक्रवर्तीच्या फुड्यान हांवें हार्मोनियम वाजोवपाचें म्हाका हें मेळ्ळें आसा. मोठें भाग्य आसा. चक्रवर्ती म्हणजे मोठे देशांत आंतरराष्ट्रीय कीर्तीचे पंडित. हय हय तेंच्या फुड्यान म्हाका भाग्य म्हणजे मेळ्ळेलें आसा की तेंच्या फुड्यान हांवें परफॉर्म करपाची. खुबशे कलाकार आमच्या एकेडमीन येयल्ले आसा. तसो म्हाजो थंयसरूय म्हाका भुरग्यांचोय प्रतिसाद बरो मेळ्ळा. तशेंच हांव थंयसर शिकयता तशेंच हांव म्हज्या घरा कडेन शिकयता. थंयसरूय भुरगीं म्हाका खूब बरी करता म्हणजे तांकांय आतां हांव ही जी स्टेज हांवें केल्ली आसा तांकां म्हाज्या पेक्षा तांकां चड आवड जाल्ली आसा. म्हणजे ती हय ती म्हणजे टिचर फोन करून आनी कितें करून मेसेजी चालू आसा 2-3 दीस चालू आसा तांकां हें जाल्लें आसा. आनी अशी म्हाजे कडेन आतां सुमारे 30-35 भुरगीं येयल्ली आसा. सो म्हाजें हें हांव शिकयताय बी सो सगळें दोनी बॅलन्सिंग बरें चालू आसा. म्हणजे तुजो अनुभव असो आसा की आयची भुरगीं ह्या कलेक आत्मसात करपाक सोदता आपूण नाल्यार कांय जाण बेश्टेच भुरग्यांक दोश दितात आयची भुरगीं कांयच करिना कांयच करिना. तांकां कशी बेज तेंची आसा ती बरी डेव्हलप करपाक जाय. सो टायम लागल्यार जाता पूण तेंची जी ठेवण आसा बोटांची ठेवण आसा तेंचो तो लगाव आसा म्युजिका बद्दल मेनली म्हणटा ते शास्त्रीय संगीता बद्दल हो तांकां कळपाक जाय. आमच्या शास्त्रीय संगीतान जी ताकद आसा ही तांकां समजपाक जाय. आमी देवा कडेन बाकीच्या वेन लीन जायनासतना ह्या मार्गा थ्रू लीन जावप हें तांकां समजपाक जाय. आनी सांगपाचें म्हटल्यार भुरगीं खूब फास्ट म्हाजी पिकअप करता म्हणजे तांकां खूब आवडटा जें हांव कितें शिकयता तें आनी खूब तांकां बरें दिसता कितें हांव पावलां ती स्टेजी कवर केलें. म्हाका दिसता तुवें आनी एक रचना सादर करची आमच्या दर्शकां खातीर. हय हय ओके. भैरवीची थोडीशी धून वाजोवपाचे प्रयत्न करता. भैरवी वा सुंदर.
वा सुंदर. उत्कर्शा, आयच्या आमच्या तरणाट्यांक तूं कितें सांगपाक सोदता, कितें संदेश दिवपाक सोदता? हय, तरणाट्यांक सांगपाचो पयलें म्हटल्यार एक कसली तरी कला जोपासची जितून तुमकांय आनंद मेळटलो, तुमी तुमच्या समोरच्या लोकांकूय आनंद दितले. शिक्षण हें चालूच आसता, पूण एक सायड बाय सायड कसलो तरी इंट्रस्ट दवरपाकूच जाय. त्या म्हणजे तुमचे जे कितें स्ट्रेस लेवल आसता तें तुमकां म्हणल्यार कमी करपाक लागून हेल्प करतली. आनी चलये मनीस म्हणल्यार हांव सांगता, बॉयज म्हाज्या फिल्डान MA करपी भुरगे चले भुरगे खूब जाण आसा, पूण हांव जे मागीर आतां म्हटल्यार म्हाका एक हें मेळ्ळा की हांव चली मनीस पयलें आसा, तशें तुमी एक खंयचें इन्स्ट्रुमेंट किंवा एक खंयची कला जोपासची आनी तितून प्राविण्य मेळोवचें. चली मनीस आसा म्हणून खंयच फाटीं उरपाची गरज ना, की आपलो जो कितें आसा म्हणजे आपलो जो ध्येय आसा हो सादपाकूच जाय. फायनली इट्स युअर लायफ. सो तुमी तें आपूण करतलेंच की आपल्याक थंय पावपाकूच जाय. सो हें एक थारोवपाचें. आनी शास्त्रीय संगीतान जी ताकद आसा ही तुमकां तुमी भितर वयतकूच, तुमी तितून शिकतकूच तुमकां कळून येतली. आनी आपली एक हॉबी अशी कितें हॉबी, ही हॉबी मागीर इतली आवड जाता की तुमी प्रोफेशनानूय ते कन्वर्ट करपाक शकता. सो खंयचीच कसलीच बाकीचे एक्सटर्नल वॅलिडेशन किंवा आनी कसले कोणाचें कितें कंट्रोल किंवा लिमिटेशन्स हे कसलीच तेजी पर्वा ना करता. आपलो ध्येय सारको दवरपाचो आनी तेजे कडेन पावपाचो फूल स्ट्रगल, फूल हार्डवर्क करपाचो, हें हांव तुमकां सांगता. तर हे आशिल्ले उत्कर्शा जयवंत फोंडेकार, जाणी आयज आमच्या स्टुडियोन येवन आपलो 17 वर्सांचो संगीताचो प्रवास आमकां दाखयलो. ताका जिवनांत सगळे गुरू मेळ्ळे, ते मोठे गुरू मेळ्ळे आनी ताज्या ताची ही संवादनी वादनाची कला फुलत गेली. ताजे विचार पळयले जाल्यारूय ते तरणाट्यांक उर्बा दिवपी अशेंच आसात. उत्कर्शाबाय, तूं हांगा आयले आनी तुवें आमच्या दर्शकांक तुज्या कले बद्दलची म्हायती आनी कले बद्दल प्रेम कशें आसचें, आपुलकी कशी आसची, आस्था कशी आसली हें दाखोवन दिलें. त्या बद्दल तुका देव बरें करूं. धन्यवाद. नमस्कार.